गोय राज्यात आम्ही पळयताले की गोय राज्याचेर सगळ्यात चड काळ जर सत्ता कोणाची आशिल्ली तर ती काँग्रेसीची. तुम्ही एंटायर काँग्रेसच्या काळातले सगळे जर बजेट घेतले, सगळो जर विकास पळयलो, सगळे जर इन्फ्रास्ट्रक्चर कामां पळयली किंवा बाकीची कामां पळयली जर जायत, ह्या 10 वर्षाच्या कारकिर्दीन भितर ज्या वेळार गोंयांत भितर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आणि केंद्रांत भितर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे आयिल्ले आसा, तुम्ही प्रदीर्घ काळाचे सगळो हिशोब केले जर जायत, they don't even reach 25% of what we have spent today, what achievements that we have done, what development that we have done in last 10 years. Imagine, आम्ही केन्नाय कल्पनाच करू शकणार. आणि पर्टिक्युलरली पहिले जर जायत आमचे नितीनजी गडकरी आणि गोंयांत भितर येदो व्हडलो ब्लेसिंग्स म्हणटा आमी, इतके व्हडले फंड्स तांणी दिल्ले आसात विकास कामां खातीर. आमचे रस्ते जर सारखे जाले, दळणवळण सारखे जाले जर जायत, कम्युनिकेशन सारखे जाले जर जायत, खूप विकासाचे हे आसात. म्हणजे आम्ही जर विकास करतलो जर जाय जाल्यार आमचे रोडवेज बरे जावपाक जाय, रेल्वेज बरे जावपाक जाय, एअरवेज बरे जावपाक जाय, वॉटरवेज बरे जावपाक जाय. आणि ह्या सगळ्याक जर गती मेळ्ळी जर जाय जाल्यार ती भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान भितर. आणि तातूंत जर गोंयांत आमकां केन्नाय फ्लायओव्हर पळोवपाक मुंबय वचचें पडटालें, पण ह्या 10 वर्सां भितर गोंयांत संपूर्ण आमी इंटरनेट पसून गेले जर जाय, काणकोण पसून गेल्यार आमकां आयज म्हणजे फ्लायओव्हर, हायवे, 6 लेन, 4 लेन हे झपाट्यान जाता. आणि काँग्रेसीन ह्या सगळ्या हातूंत भितर आडखळी काडपाचो प्रयत्न केला. खंयच्यान बायपास जाता जाल्यार आडखळे, खंय फ्लायओव्हर जाता जाल्यार भायर आंदोलन, हे सगळे पार करून न्ही गोंयच्या विकासा खातीर कटिबद्ध आशिल्ले भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आयज विकास साधलो आसा.